सणाचे तुमचे प्रयत्न चालू आसा सो मदीं नेट धरलेलो पूण आतां कशें कितें आसा काय नाही नेट दिवपा विशय ना ST रिजर्वेशन जे जावपाक जाय तो घटनात्मक अधिकार आसा आणि तो मेळचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सातत्यान प्रयत्न करता आनी करतना एज ए ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो मंत्री म्हणून जो आसा न्ही तो विशय म्हजे खात्यांत येता आनी तो पाठपुरावो करप ही म्हजी जबाबदारी आसा आनी ती म्हजी जबाबदारी पार करता आसतना हाजे पयलीं लॉ मिनिस्टर आसा अर्जुन मेघवालजी तांकां हांव दोनदा मेळ्ळो बाकीचे लॉ डिपार्टमेंटाक वचून आयलो आनी त्या नंतर तांचे कडेन म्हाका लक्षांत आयलें की होम मिनिस्टर अमितभाई शाह तांकां मेळात अशा प्रकारचो इन्स्ट्रक्शन मेळटकच जे आसा न्ही की हालींच हांव मुख्यमंत्री आनी बाकी सगळे आमची टीम आसा आमचे स्पीकर गोविंद गावडे बाकी सगळे आसा आमी वचून तांकां मेळिल्ले आसा आनी आमी आमची जी मागणी आसा ती तांचे समोर दवरली आसा ताणें आमकां तितलेंच सांगलें की कायदेशीर तातूंत जर अडचणी कांयच ना पूण सॉलिसिटर जनरला कडेन आपूण उलयता आनी फुडल्या एक 10-15 दिसां भितर आसा न्ही आपूण तो सारको मेसेज जो आसा न्ही मुख्यमंत्र्या कडेन कन्वे करता हें इतले बरें आमकां सांगलें आसा म्हणजे आमी प्रयत्न आमी करिना अशें ना आमी प्रयत्न करता ज्या टॉपमोस्ट लिडरा कडेन मेळपाक जाय ती पर्यंत मेळिल्लें आसा थोडे फुडें सरले की ओल्ड सेन्ससाचेर जावचो न्हू एक गजाल ते ओल्ड सेन्सर जावचें हें जावचें तें जावचें तें हांगा बोवाळ मारून कांयच जावचें ना लक्षांत घा कायद्यान जें आसा तें जातलें Like, subscribe, and get notified.